दिवचले एका बायलेक लुटपाच्या आरोपा वयल्यान अटक केल्ल्या दोगूय बोगस पुलिसांक 7 दिसांची पुलीस बंदखण मंजूर जाल्या. मजगतीं, ह्या दुबावितांचो हेर राज्यांनी जाल्ल्या चोरयांनी लेगीत सहभाग आशिल्ल्याची शक्यता आसा. ताका लागून पुलिसांनी फुडलो तपास चालू दवरला. फाटल्या डिसेंबर म्हयन्याच्या 20 तारखेक दिसा उजवाडाक दुबावीत तरणाट्यांनी दिवचलच्या बाजारा लागीं माधवी मोहन नायक ह्या बायलेक लुटिल्ली. उत्तर गोंयचे पुलीस अधीक्षक हरीश मडकयकर हांणी बिरेस्तारा राती दिवचले पुलीस स्टेशनाचेर कारवाई विशीं पुराय म्हायती दिली. ह्या प्रकरणात दोनूय बोगस पुलिसांक 7 दिसांची पुलीस बंदखण फर्मायली. तशेंच दुबावीत चोरांचो गोंया सयत महाराष्ट्र आनी कर्नाटक राज्यांनी लेगीत चोरयो केल्या आसूं येता, असो अदमास पुलीस अधीक्षक हरीश मडकयकर हांणी उक्तायला. डिसेंबराच्या 20 तारखेक बिचोली गांवकारवाडा हांगा फेक पुलिसांनी एक 65 year old Madhavi Naik हिका फटोवन तिका आपूण पुलीस म्हणून सांगलें. पुलीस म्हणून सांगून तिजे हातांतलीं कांकणां बिकणां, जी ज्वेलरी आशिल्ली ती हातीन घेतली आनी तिका फेक एक पार्सल शें दिलें. त्या पार्सला भितर दोन तीन फातर आशिल्ले भितर. तिणें भिरांतेन ते हँड ओवर केले हे जे दोग जाण आयिल्ले पळय तांकां, जे मोटरसायकलीचेर आयिल्ले. आनीक मागीर तिका कळून चुकलें की तें कितें दिलां पळय आपल्याच्या हातीन तें गोल्ड न्ही म्हण आपल्याचें. सो तिणें कंप्लेन फायल केली पुलीस स्टेशनाचेर बिचोले. त्या प्रमाणे बिचोली पुलीस स्टेशनान क्रायम रजिस्टर केली आनी हे दोग जाण कोण आसा पळय तांकां धरपाचो प्रयत्न केलो. पुलीस स्टेशनाची पेट्रोलिंग बिट्रोलिंग वाडयली. पुलीस स्टेशनचे स्टाफ सगळ्यांक डिप्लॉय जाले आनी पीएसआय श्रीधर कामत आनी बिचोली पुलीस स्टेशनचे स्टाफ जेन्ना पेट्रोलिंगार आशिल्ले तेन्ना तांकां सस्पिशियस दोग जाण मनीस मोटरसायकलीचेर भोंवतना दिसले. तांणी तांकां इंटरसेप्ट केले. इंटरसेप्ट करता आसतना तांणी मोटरसायकल सोडून धांवपाचो प्रयत्न केलो. तांकां दोगांयकी आमच्या पुलिसांनी, श्रीधर कामतीन तांकां चेज करून तांकां धरले आनी नंतर सविस्तर चवकशी करता आसतना तांची नांवां कळून आयली की गुलाम शिराज आनी असद फैजल अली खान. हे दोगी जाण बिदर, कर्नाटक ह्या गांवचे. ह्या दोगांच्या कडच्यान आमकां दोन तांची फेक पुलीस म्हणून I card मेळ्ळी. तांचे जॅकेट्स जे दिसा तांणी वापरिल्ले, जे आमकां ज्या वरून आमकां कळ्ळें की हे तेच लोक आसपाक शकता म्हणून, ते तांचे मास्क जी वापरिल्ली ती आनी जी मोटरसायकल वापरिल्ली ती, अश्यो वस्तू सगळ्यो मेळ्ळ्यो. त्या भायर तांचे कडेन ह्या केसींतलेच पयशे आशिल्ले. ते पयशे आमी रिकवर केले. ह्या लोकांची बाकीच्या जाग्यार इनवॉल्वमेंट आसा हें आमकां कळून चुकलां. त्या प्रमाणे आमी बाकीच्या नेबरींग स्टेटांक सगळ्यांक कळयल्या. त्या भायर आमची गोंयांत तांचो इनवॉल्वमेंट आसतलो, त्या प्रमाणे आमचे गोंयचे पुलीस, बाकीचे सावथ आनी नॉर्थ डिस्ट्रिक्टाचे पुलीस ह्या केसीचेर काम करता. त्या प्रमाणे आमी तांकां आफ्टर रिमांड तांकां आमी ट्रान्सफर वॉरंटाचेर तांकां दितले. मुखायले ह्या केसीन एसडीपीओ बिचोली श्रीदेवी मॅडम आयपीएस आनी विजय राणे हांणी खूब मेहनत घेतली इन्फॉर्मेशन काडपाक ह्या केसीच्या बद्दल, हे दोग जाण कोण आसा तांकां आयडेंटिफाय करपाक आनी त्या प्रमाणे तांकां आमी आतां अरेस्ट केले. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत.